नमस्कार हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। वाडे 5 वर्सांचे पिरायेच्या चेडवाचेर बलात्कार करून ताचो खून केलो ते संबंदान दोग गुन्यांवकारांक दवरल्यात म्हूण दक्षिण गोंयचो एसपी सुनीता सावंतान शुक्रारा दीस कळीत केली। गुन्यांवकाराचें नांव मुरारी कुमार पेंटर 24 वर्सांचो आनी 22 वर्सांचे पिरायेचो उपनीश कुमार। सकाळच्या वेळार केस रेजिस्टर करून सुमार 20 जाण वावराड्यांक चौकशी करूंक आपोवन हाडलेली। फुडें आयकात। Yes, in continuation to my yesterday's briefing to media, we have taken the investigation very seriously. My police inspector of Vasco Police Station, Mr. Kapil Nayak, is here. My DYSP Vasco, Mr. Santosh Desai, is here with me. So we have taken the investigation very seriously about this offence, a very heinous and a grave crime, wherein the girl has been raped, sexually assaulted, and she has been murdered by strangulation. In this case, we were interrogating all the laborers who were present on the under construction site, and yes, certain leads came across, certain evidences came across, wherein we have zeroed down the two accused persons. सियोले गांवांत उदकाचे पावस परिस्थितीक लागून थंयचो लोक एकदमच रागान बोल्ला आनी निराशी जाला। फाटले 6 म्हयने हो गांव फावो तितलें उदक मेळना जावन उदका खातीर बरोच तळमळटा। गांवांतल्या सुमार 30 ते 35 घराब्यांक उदकाची सारकी पुरवण जायना। हे बिगडलेले परिस्थितीक लागून ह्या लोकांन अधिकाऱ्यांक आनी ताचे उदरगती विशीं प्रश्न केला। केन्नाच्यान उदक येना तुमकां? आता 6 म्हयने जाले आमकां त्रास जाता उदकाचे। आमकां उदकाचे 6 म्हयने जाले त्रास जाता। म्हणजे कंटिन्यू उदक येत ना तुमकां? कंटिन्यू नात, एक वर उदक सोडिना, ते एक वर सारकें उदक येयना आमकां। उदक सोडटा बारीक आनी मोठे पायप मातशे सोड म्हणल्यार तो सांगता तुमचे पायप फुटता म्हणून। पायप फुटताले ते पायप तुमी दुसरे कित्याक चेंज करिना? दुसरे पायप घालूंक जाय न्हू आमकां। येयल्ल्या दिसा ते पायप फुटता म्हणून आनी हांगासर आमच्या कायसूची लायन आहा तेका 24 राउंड फिरयता तो 24, आनी आमकां फक्त 5 राउंड फिरयता। आनी मातशें सुबेज मातशें सोड म्हणून सांगशी जाल्यार तो म्हणटा तुमचे पायप फुटता। कितली ओल्ड पायपलायन ही? आज जवळ जवळ 60 वर्सां क्रॉस जाली ह्या पायपाक आमच्या। ही सिमेंटीची पुर्तुगेज टायमार खंय थिंगा उदक येयना कित्याक लागून हांगा मॅडमीन MLAन आमचे दिलायला लागून फाउंडेशन केल्लें आसा कपेला कडेन न्यू वॉटर पायपलायन तिणी हें केलां इनॉग्रेशन, आनी हें PWDचें काम चालू आहा। आनी जेन्ना एक शावल घातलें म्हणटच तें पायप डॅमेज जाता आनी ऑन द स्पॉट तेचे प्लंबरूय आसता आनी ते रिपेर करता, पूण तरी आसतना लोकांक उदीक येयना, उदक वेस्ट जाता, भायर वयता। आतां लास्ट म्हाका दिसता 10 days मुगो 10 days उदक भायर वयता। आनी हांवें फोटोय धाडला सगळे इंजिनियराक येयक मॅडमीन कितें सांगलां थोडे दीस तुमकां वयर हाला जातले, मातशें समजून घ्या म्हणून। आनी तांकां टँकरूय आमी धाडटा, टँकर घालून धाडपाक तांकां येना, वयर उदक पावना, ते घरानूच ते टँकर। बोंडेकारांक घेवन वचपी भाड्याची गाडयेचो म्हापशां सियोली रस्त्याची देंवतीत ताबो गेलो आनी रस्त्याची दोडयेक वचून पोत्तली। गाडयेन आसलेली बोंडेकारां बेंगलोरची आसली आनी ती ही गाडयेन जखमी जावंक ना। ती भाड्याची गाडी बोंडेकार चलयतालो, पूण ताका त्या रस्त्याचो सुमार ना जावन गाडी चलोवंक ताका आगोड जाली आनी त्या रस्त्यार फावो ती भिजली नासून ताच्या खातीर परिस्थिती आनिकूय वायट जाली। अशा वेळार ते मोटोर रस्त्या भायर गेले आनी रस्त्याचे दोडेक वचून पोत्तले। फुडें पळयात। सद्याक म्हणल्यार आतां पळय तुमी गाडी पळोवंक शकता कशी ती परती पडल्या ती। आतां पळय व्हडलो तो सारको शार्प टर्न, हांगासर एक लायट ना एक सिग्नल ना कांय ना, म्हणल्यार एक लायट म्हणजे सिग्नल बाबा हांगासर शार्प टर्न आहा म्हणून। आतां तांकां आतां आमकां गोंयकारांक कळटलें की बाबा शार्प टर्न आहा स्लो रावता, तांकां कळचें ना। दुसरी गजाल म्हणल्यार ते फास्ट हाडले, हांकां हांव म्हणटा आजून रेंट केबान कित्याक तुमी स्पीड गव्हर्नर आजून घालूंक ना। ओके, त्या म्हणजे आतां तुमी पळोवंक शकतले की ह्या विकांत एक 5 सुमार एक एक्सिडंट जाले आसतले अशे टुरिस्टांचे। तुम्ही पळोवंक शकतले कशें कितें रफ ड्रायव्हिंग चलयतात, कशें कितें करता पळोवंक शकतले तुमी। मेन गजाल म्हणल्यार हांगासर एक स्ट्रीट लायट ना कांय ना, शार्प टर्न आसा म्हूण जाणा आमचो कोण पंचायत ना कांय थंयसर कांय आमी कितले सुवाये इश्यू काडलो आसा वयर, कोण कांय करिना हांगासर अशें जाल्लें आसा।
सो हांव म्हणटा आतां तरी मातशें तुमी लक्षांत धरा. हे पळया आतां ही अपघात घडना जाल्ली आसा, कोणाक कितें जाल्लें, कोण मेल्लो, तो कोण जबाबदारी आसलो. लोक म्हणटले की ट्युरिस्ट रफ चलयतले, हे चलयतले, पूण हांगा तुमी पळोवंक शकता की एक लायट ना कोण हांगा सायनबोर्ड ना कांय ना. आतां कोण जबाबदारी हेचो. 3 जाण हाडले तेंचे इंडियन ट्युरिस्ट हाडले. 3 जाणां कांय जावंक ना तांकां, ते अनहार्म भायर सरले आसा. चड तांकां कांय लागूंक ना कांय ना. तेंच्यांनी ओनराक कॉल केला आसा, पुलिसांक कॉल केला आसा, सगळे आतां येवपाक आसा. वी वर ट्रैवलिंग एट लाइक 60. यहाँ पे लेफ्ट में बिल्कुल ब्लाइंड कॉर्नर था. वी डिड नॉट नो. एंड जैसे आप यहाँ पे इधर दिखाओ, यहाँ पे ऐसा है ना, तो उस पर गाड़ी हल्का सा चढ़ी, गड्ढा था, गड्ढे पे लगी एंड देन इट स्लिप्ड लाइक दैट. बीजेपीचो कर्नाटकाचो खासदार आनंद कुमार हेगडे हाणें बीजेपीच्या उंचल्या पांवड्यावेल्या फुडाऱ्याची परवानगी शिवाय घोटणीन बदल कोत्तेले अशें म्हणूंक ना, अशें काँग्रेस पक्षान म्हणलां. घोटणीन बदल केला जाल्यार इलिसावांचे लोकशायेचे आनी भारताचे घोटणीचे निसंटन जातले, अशें काँग्रेस पक्षान म्हणलें. Just now I said that it's a very crucial election. Why I said it's a crucial election? Because recently, very few days back only, one BJP MP who was also a union minister, and he is at present, he was a BJP NDA MP. Then a statement केली कि we that if we form government, we'll bring change to the constitution. 2017 मध्ये he was a union minister. That time also he made a statement that the BJP government intends to change the constitution. Now tell me one thing, is it he is saying, when a union minister is saying, is it being said without the consent of the president, of the prime minister, or the leaders of BJP? How come he had the guts to say that we intend to change the constitution? So this is something very serious, and which each and every individual of our country should take it seriously, what the people or the workers of BJP are saying. Changing the constitution means ending equal rights, equal laws, and equal justice for all. This is a very serious thing. Constitution बदलप म्हटल्यार equal जे rights आमकां आज मेळटा, equal laws which we follow all over India, and equal justice will be denied for all. It will be like just putting an end to the democracy and moving towards dictatorship or autocracy, as you can say. Changing the constitution means to take away the rights of people to elect their own government through their votes. Changing the constitution means snatching away all the powers given to the poor, deprived, and handing over this power of the government to the few selected cronies, or maybe to the few chosen capitalists. I would say in that way. And that's the reason why I'm saying changing the constitution also means ending Babasaheb Ambedkar's dream, who has taken all the efforts to see that equality is maintained. There is no discrimination between person to person, whether it is a man or a woman, or of this religion or that religion, or this caste or that caste, or creed and so. Changing the constitution means ending the unity, integrity, and sovereignty of India. So this is a very, very serious thing what BJP MPs and leaders are talking about. Now this cannot be without the consent or without the discussion that they had in their party. Now, why BJP wants to change the constitution? This is again another question that you may perhaps ask me. BJP wants to hand over complete control of the country in the hands of 2 or 3 capitalists. And this is what we have been watching these days. गोंय उस्तुऱ्या व भुरग्यां आड गुन्यांव करपी केंद्र ताल्ला वो ना? ओप्रोस टीम हेराल्डान साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. फुडें आयकात. खूप वाईट दिसता
की असले घडणुको आसा त्यो आमच्या गोंयांत जाता म्हणून. कारण कोणी भुरग्यांक मारपा जाय जाल्यार हांगा हाडून मारता, कोणी भुरग्यांक सोडपा जाय जाल्यार हांगा हाडून सोडटा, कोणी भुरग्यांक इलिगली एडॉप्शन करता, भुरग्यांक हांगाच्यान ट्रॅफिक करतात, गोंयच्यान भायर व्हरतात पोसपाक कित्याकूय तरी. आमी नोकरो ती पोसतात काय तांचे बॉडी पार्ट्स वापरतात ते. म्हणटकीर आज खंय तरी एक शॉक बसला की असल्यो गोश्टी आमच्या गोंयांत जातात कित्याक. चड करून हे पळय अंडर कन्स्ट्रक्शन बिल्डींग आसा ही फर्स्ट टायम न्हय. एकदां रेप हांगा बी जाल्ली आमचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला फाटल्यान कन्स्ट्रक्शन चलता तेन्ना. भुरग्यांचो बलात्कार करप आनी ताका मारून उडोवप ही इतली वायट गोश्ट घडपाकूच शकना गोंयांत. आनी आमचे सारके लोक आसा रावतात थंय ती भुरगीं भारताची भुरगीं आमची भुरगीं तांचे भितर आनी आमच्या भितर कांय फरक ना. काय कितें आमी उठतलीं फक्त आमच्या पांयाक तेंकतलींच तें. हांवें परत ज्या वेळार असल्यो गोश्टी जातात त्या वेळार परत हांवें सदांच सरकाराक दाखोवन दिलां की लेबर डिपार्टमेंट आसता ना त्यांनी चॅक करपा जाय की हावजींग पळय दितात कन्स्ट्रक्शन लेबराक ते तेंचे बायलांक आनी भुरग्यांक सेफ आसा काय कितें हें चॅक जावपा जाय. दुसरें म्हणजे तांची कांय डिविजन नासता, तीन डब्यांची तांकां घरां बांदून दितात, ताका लॅच नासता, कोणूय भितर सरपाक शकता. ते आवयन त्या भुरग्याच्या आवयन सांगलां तशी पयली रातीक पिवन तिका हात लायलो इनएप्रोप्रिएटली. आतां तांकां आवाज ना कारण ती दुसऱ्या गांवांत आसा. म्हणटरीच असल्यो गोश्टी जायत्यो आमी आनी ते पळय कितले वेळ धाडून गोश्ट जाली ती त्या भुरग्याचो अत्याचार जालो, बलात्कार जालो, ताका आनी मारून उडयलो. कितलें सफर जालां आसतलें तें भुरगें. आनी तें कोडो तो अजून फुलपाचो आशिल्लो. असले एक्सपिरियन्स ताका कोणी दिवचे नाका आशिल्ले. हांव कौतूक करतां आमचे वास्को पुलीस DYSP PI आनी चड करून आमकां आमचे बरें नशीब म्हणजे आमकां एक सुप्रिंटेंडंट ऑफ पुलीस बायल आसा. तिची सेन्सिटिविटी बी इतली आसा की ती सामकी भुरग्यांक आनी बायलांचेर कितें जाल्यार किंवा मनशाचेर कितेंय जाल्यार ती टॉलरेट करची ना. ती तिचो कॅरियरच असो आसा. पूण हांव कौतूक करतां सगळ्या लोकांचेर जाणी हे फॅमिलीक ती कंट्रोल केली. हें बेर करपाक इतली वायट घटना तांचे कडेन जाल्या. आनी आमी चिंतचें न्ही की आमी बिल्डिंगेंत रावतात बरे बिल्डिंगेंत आनी ती ते हटांत रावतात तेंचे भितर आनी आमचे भितर कांय फरक ना. अशें जावपा दिवपा जायना. चड करून भुरगीं म्हणटा ती देशाची गिरेस्तार ती ल्हान आसतना फाडून उडोवपाची ना. हाका कडक शिक्षा जावची. कोण पळय तितून इनवॉल्व आसा कोणूय बी इन्क्लुडींग एजंट इन्क्लुडींग कॉन्ट्रॅक्टर कसले लोकांक हाडटा तुमी. तुमकां तुमी पयशे करपाक दिता तो बिल्डर आसता का. म्हजें म्हणणी सरकारा कडेन हांव विनंती करतां की हाचेर जाता तितलें कडक एक्शन जावचें. तुमकां आतां गोंय आतां सॉफ्ट कॅपिटल जालां अशें वायोलेशना खातीर पूण तुमकां कित्याक दिसता. म्हणपाक सुद्दां वायट दिसता कारण 31 वर्सां हांव तेंच काम करतां आनी आज काल दिसता की ऑनलायन प्रेडेटर्स रिस्पॉन्सिबल काय पयशेकार रिस्पॉन्सिबल काय कोण रिस्पॉन्सिबल काय आमचे लॉ किपर्स रिस्पॉन्सिबल की तांची भंय ना कोणाकूय ना जाल्यार असल्यो गोश्टी जावपाकूच जायना हांगा. आनी सॉफ्ट कॅपिटल जाला कित्याक कोणाकूय आमी जशें पयलें सांगलां तशें कोणाकूय जर वायट घटना करपा जाय कोणाची ते हांगा येवन कित्याक करतात. इतली कॅपेसिटी कशी आसता तांकां. इलिगल कामां करपाची कॅपेसिटी खंयच्यान येता. आनी दुसरें म्हणजे आज विचार करपाचो वेळ आयला की आमची बेरींग कॅपेसिटी पॉप्युलेशनाची कॅपेसिटी ऑफ पॉप्युलेशनाची आनी हे इन्क्रीज पॉप्युलेशन जाता तें लायट वॉटर सगळ्यो सोयो
उरतलो काय कितें काय फ्रस्ट्रेशनान कसल्यो गोश्टी मागीर जायत रावतल्यो सगळ्यो स्प्रेड जातल्यो. पयलें म्हणटा तें आमी कंडेम करता वॉट इज हॅपनिंग इन गोवा. I honestly feel, and I've been saying about it, that I feel that Goa is not no more safe for girls and women. You know, BJPचा नाराज आशिल्लो की बेटी पढाओ बेटी बचाओ, but I think somewhere they have तांचे हें हालिल्लें आसा. Law and order has collapsed in the state of Goa, at least I can say. Or maybe the criminals feel that Goa is the best place to do crimes and get away. Now I'm saying this because now yesterday early morning I got the news that on Friday काल की खंय तरी वाडे न्यू वाडे आमचे वास्को जे आसा थंय तर कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर खंय एक 5 वर्साची चली खंय हिका रेप करून खंय स्ट्रँग्युलेट करून मारिल्ले. जेन्ना आवय बापायन ते पळयलें तेका खंय चिकाली हॉस्पिटलान व्हेतकीर तांकां डॉक्टरान सांगलें खंय ते फ्रोत येतालो तोंडांतल्यान नाकांतल्यान आनी शी इज डेड म्हणून. आनी मागीर एग्जामीन केल्यार खंय सांगलें खंय शी वॉज सेक्शुअली एब्यूज तिजे रेप जाल्लो आसा आनी द बॉडी वॉज सेंट टू डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इन मारगांव वेरीन इट वॉज कन्फर्म दॅट वॉज अ रेप एंड इट वॉज अ मर्डर. नाव इफ यू गो टू सी फाटले कितलेच दिस जाले आमी पळयता आसतलीं नॉट ओन्ली रेप्स एबडक्शन किडनॅपिंग मर्डर्स आर टेकिंग प्लेस एंड दॅट ऑल्सो ऑन मायनर्स. वर्स्ट पार्ट इज लायक फाटल्या दिसांनी पळयलें आसतलें गांधी मार्केटांत एक चलो मेळ्ळो मागीर आमचे मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर एक मायनर चली कोणें सोडून गेल्लो. आतांच हालींच लास्ट मंथ वी हॅव सीन दॅट वी हर्ड दॅट एक आवयन आपलेच ओन चलयेक बोर्दा खंय तरी डस्टबिनांत खंय तरी भायल्यान उडयल्लें. डोंट गो फार इवन दॅट कांदोलीम केस दॅट CEO ऑफ अ वेरी मल्टीनॅशनल कंपनी शी किल्ड अ ओन सन आपलेच चलयाक मारलें. तर म्हाका तरी दिसता की दीस इज हॅपनिंग इन मोस्टली गोवा बिकॉज दे फील दॅट गोवा इज नॉट मिन्स गोवा यू कॅन कमीट एनी क्रायम एंड गेट अवे. एज आय हॅव सेड दॅट बिकॉज लॉ एंड ऑर्डर इज कोलॅप्स्ड हाजेर खंय तरी म्हाका दिसता खंय तरी शिक्षा म्हणजे पनिशमेंट जावपा जाय. एज फार एज आय नो if a minor of less than 16 years commits a rape a rape is committed on that minor भुरग्याचेर समज तर खंय तरी not less than 20 years imprisonment जावपाक जाय. I feel now it is a rape and a murder. रेप केले त्या मायनराचे 5 वर्सां भुरग्याचे मर्डर केला देन खंय तरी कॅपिटल पनिशमेंट जावपा जाय. कॅपिटल पनिशमेंट मिन्स हँग टू डेथ ऑर डेथ शूड बी द पनिशमेंट or otherwise it is not less than 20 years of imprisonment with some fine. But here आमकां वायट दिसता की आमचे स्पेशली गोंयांत आयज खंय तरी रिजल्ट्स येना जाल्यार कोणें कमीट केले असले क्रायम आमची धाकटी भुरगीं सोंपल्ल्या आवय बापायच्या आंगार काटे येवपाल्ल्या कित्याक आमची भुरगीं कितली तरी स्कुलाक वतात पेरंट्स आर वर्किंग कांयच कळना भुरग्यांक स्कुलाक धाडटात आमी बसीन वतात कोण चलून वतात मागीर ट्युशनाक वचपाचें आसता. एक टायम आशिल्लो जेन्ना आमी धाकले आशिल्ली दॅट गोवा वॉज सेफ वी कूड कीप आर डोर्स एंड विंडोज ओपन एंड स्लीप बट टुडे नो. आनी स्पेशली आतां हे दिसता ते भाशेन एक कन्स्ट्रक्शन सायटाचेर जाल्ली आसा गजाल म्हाका दिसता ही खंयची तरी मायग्रंट आसा. बरें मायग्रंट आसा जाल्यार गव्हर्मेंटान कितें केलां आमकां तें कळपाक जाय. पंचायत बॉडी ऑर पुलीस स्टेशनाक थंय व्हरून व्हेरिफिकेशन केल्लें आसा जाल्यार हे मायग्रंट्साचें जे कोण गोंयांत येतात भायले तांचे जावं ते मेड्स म्हूण येवं ते कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर काम करपा येवं खंयचेंय काम करपा येवं तांचें व्हेरिफिकेशन जावपा जाय. आनी हांव मागतां की सरकारान आनी पुलिसान वास्को पुलिसान ही क्रॅक करपाकूच जाता तितली बेगीन आनी खंय तरी पनिशमेंट म्हणटा ती सिरियसनस आसपा जाय. आनी खंय तरी दिसपा लागला की गोवाचो CM जो आसा प्रमोद सावंत हू इज ऑल्सो द होम मिनिस्टर दॅट यू आर टेकिंग इट व्हेरी लायटली. म्हाका दिसता हे जे क्रायम्स जावपाले एट्रोसिटीज जावपाल्या भुरग्यांचेर बायलांचेर आनी जेन्ना तुमी तुमचोच नारो घेवन म्हणटात की बेटी पढाओ बेटी बढाओ बेटी पढाओ खंय तरी फेल जाल्लो आसा तुमचो नारो आनी लोकांक न्ही दिसपा लागला बायलांक न्ही चड करून आउटसायडर्स फील दॅट गोवा इज द बेस्ट प्लेस टू कमीट क्रायम्स एंड गेट अवे. आय अंडरस्टँड दॅट SP Sunita Sawant ji asa SP she is handling this case. I'm just pleading to Sunita bai that she जातातले बेगीन क्रॅक डावन करचे व्हेरिफिकेशन केला जे पळोवचे ते सायटीचेर जे काम करताले आनी कोण तो क्रिमिनल जे 5 वर्सां भुरग्याचेर रेप करून ताका जित्ते मारता इतलो कोण हाटलस त्या मनशाक धरचो ताका एरेस्ट करचो आनी जाता तितले बेगीन ताजे सेक्शन लावन ताका भितर उडोवचो नाल्यार कॅपिटल सेंटन्स दिवन एक खंय तरी लोकांक न्ही हें दिवपा जाय कितें की दॅट देर इज समथींग कॉल्ड लॉ म्हणून जस्टीस मेळपा जाय म्हणून त्या आवय बापायक इतलेंच हांव अपेक्षा करतां. आनी सुनीता बाय आय कॅन अंडरस्टँड दॅट यू ऑल आर kept on the job that is election around the corner, so you all are put on different fields on different jobs. It's not only about SP Sunita. I am telling all the police officers that you all are first supposed to be amche rakshak.
सो तुमी पयलीं आमची रक्षा करा, आमच्या भुरग्याची रक्षा करून हांव मागतां आनी जाता तितले बेगीन क्रॅक करची केस so that an example is set rest of the country that Goa is not a soft target for you all to come and commit crime and get away. वर्सावळीची पेटेटीची जात्रेन भाग घेवंक मुलगांव देवी केलबाय देवलान साबार भावार्थी भोक्तीपणान सोबली हात जोडून आनी प्रार्थनांच्या मनान तांणी देवतेक मागणी करून शांती आनी पोजोडीत फुडार तशेंच तिच्या माताकाल सुरक्षा मागली. फुडें पळयात. म्हजें नांव काशिनाथ जयराम भाट. हांव सो पळोवंक गेल्यार देवीचो मूळ पूण म्हाका अडचण आयल्या म्हणून हांव सद्या हेचेर आसा अडचणेन. कितें अशें जाता हे आतां एक गडे न्हातात ते गडे न्हू कितें म्हणटा ताका धोंड ओके ओके आमचो नवो धोंड जो आसा तो अमाशेन शिवराक करता आनी पोरणे जे धोंड आसा पळय ते पाडवे संवसार पाडवे ओके नया वर्स. सो कितें करतात कितें करप आयज अशें कितें आतां ते न्हाल्यात ते पयलीं आमी पयलीं भितरल्यान देवीक हें करता आनी मोडाच्या फाटल्यान धोंड सगळे देवीचे तळयेर वयता न्हावपाक. ओके थंय न्हाले आनी मागीर तो आमचो धड आसता तो तांकां मानयता. पयलीं पोरणे धोड येता सगळे तेंचे ते विधी विधी सगळे केले आनी ते देवळान येयले. देवळान येयले काय आतां हांगासर देवळान पांयां पडले काय ते मोड बसतले थंय आनी धोंड आसा ते थोडे फ्रीप्रो वाचता ते आयकता बसतात थोडे मागीर घरा वयता. पण हेच्या फाटल्यान हें आतां फाटल्यान आमचे नवे धोंड येतले तांकां थंय हें केलें काय देवळान तांकां मानयतले. देवळान मानयले काय मागीर परत ह्या देवळा कडेन मागीर मूळ आमची सातेरी जी आसा पळय ते थंय वयता थंय हें करता तांकां आनी मागीर साजे आमची पॅड हें आसता. राती कितें आसता ती पॅड आतां 7 सुमार जी आमची पॅड आसा पळय ती पॅड व्हरच्या पयलीं ती थंय दवरतले. ओके कॅम्प हें आसा साजे मागीर मयेकार येतले मयाचे मोड येतात आनी चौगुले येतात गोंकार शिरगोंकार वांयगणकार हे सगळे जाणां ते पेटीक मागीर ते सजयतात. गोगोचे आमचे जे धोंड आसता जे मानकरी गाड थंय बसान ती सजयतात सगळी थोडे कोरोगो आसता पावले आनी मागीर ती मोयाचे मोड आमचे जे देवास्करी आसता त्याच्या पयलीं मोड आसता मोडवळ आसता ती हें करता शेसा येता म्हणून हळद पियर घालून. ओके मागीर जो मोड आसा तो मोड ती मयाच्या मोडा कडेन मागीर ती पेटेन घालता पेटेन भरतात ते पॅड जे आसता विष्णू महेश आनी आदिशक्ती जी मोळे आसता ती भितर घालतात पेटेन भरतात. मागीर ती पॅड सजून जाली बांदली बिल्ली परत तशीच सगळे चौगुले पयलीं ती मोडाच्या माथ्यार तुज्या पयलीं हांगा हाडटा भायर नाचयता आनी मागीर ती मोडाच्या माथ्यार मयाच्या मोडाच्या फुडलो मोड कुमार आसता आनी फाटलो मोड गाड आसता त्या माथ्यार दिता. सांगणें केलें काय हांगाच्यान ती मागीर 5 भोंवतडे मागीर काय ती मया वचपाक वयता आनी आमचो जळको आंबो आसा पळय जळको आंबो म्हणून आमचो थंय मागीर ती आमच्या मोडाच्या माथ्यार थंयच्यान आमचे मोड आनी आमचे बाकीचे जे देव आसा ते थंय उबे राजी जावन मागीर ते सगळे ती मागीर मया वचपाक वयतात आनी मागीर ती वाटेक हांगाच्यान वयता ती वाळशी गोड्ड्या बिचोली अशी करून ती मयांक वयता. मयांक गेली वंड्याच्या सकयल्या वटेन थंयसर आहा थंय ते आमचे मोड विचारता मागीर थंयच्यान ते आमचे भुरगे आसता ते घेवन वयता म्हणजे वंड्याचे वंड्यार ते मातशे वगत बसता वचून दाखयता परत ती थंयच्यान घेतली कळ्ळें हेजे कडेन आमचे केळ माये कडेन वयता. ओके ते रातचे कितल्यांक जाता ती रातची बरी रात जाता 12 1 2 ती थंय 5:30 बी जाता आमकां सकाळ फुडें पावता ते. हय हांगाच्यान कौला खंय सगळे आख्खे बिचोलेक ती वाटेक वयता आसतना गोड्ड्याच्यान अशी वयर सरता मदीं मामूच्या देवळा कडेन थंयच्यान मागीर सगळ्या लोकांक कौला करीत करीत ती वयता पळय तशीच मागीर थंय गेल्या उपरांत थंय आमच्या चौगुल्यांक कौला देवळान वयच्या पयलीं मायाच्या देवळान वयच्या पयलीं ते एक जागा आसा ते जाग्यार ठरावीक जाग्याचेर तांकां कौल जाता मयाच्या मोडान जाता. केन्ना फाल्यां सकाळीं जातली पहाटे म्हणजे 3 4 सय जाता वेळ पडल्यार 5 जाता म्हणजे हांगाच्यान कौल जावन वता तशें अमकोच टायम वचून सांगूंक शकना. स्वर्गीय सेबास्त्यान सिरिलो डायसाच्या ओगडाचाक घडून हाडलेल्या फुटबॉल खेळांत गिद्दोरी क्लबान गार्डियन एंजल पंगडाचेर एका गोलान चोयत सोडली. दोनूय पंगडांनी मैदानात सुमारा भायलो खेळ दाखयलो पूण शेवटी गिद्दोरी क्लब जैती वंच जालो. हो खेळ माजोड्डा कालाटा मैदानात जालो. Both teams displayed an attacking style of soccer, keeping the audience on the edge of their seats.
In the 6th minute, Aniket Naik's close miss was a clear indication of Nerul's determined gameplay. However, Emblem Sports Club, not one to be taken lightly, fought back with full force. The first half ended with a score of 0-0, with both teams eagerly waiting to break the deadlock. As the second half began, it was evident that both teams were hungry for a goal. In the 40th minute, an excellent cross from Nosh found Asfin, who brilliantly placed the ball into the back of the net, opening the scoring for Emblem. Just 5 minutes later, Asfin completed his hat-trick, beating the Nerul defence and goalkeeper to score his third goal of the match. Despite their efforts, Nerul Sports Club was unable to penetrate Emblem's solid defence, and the regular time ended with a score of 3-0 in favour of Emblem Sports Club. शुक्रारा दीस सांजेर दाव्या लोटोली पंचायत कपाच्या खेळान आंबेली स्पोर्ट्स क्लबान SCC लोटलीचे 3-0 गोलांनी चोयत सोडले. हो खेळ लोटलीच्या सोशियो कल्चरल क्लबान घडून हाडलो आनी तो लोटली मोतीर मैदानात जालो. Both teams displayed an attacking style of soccer, keeping the audience on the edge of their seats. In the 6th minute, Aniket Naik's close miss was a clear indication of Nerul's determined gameplay. However, Emblem Sports Club, not one to be taken lightly, fought back with full force. The first half ended with a score of 0-0, with both teams eagerly waiting to break the deadlock. As the second half began, it was evident that both teams were hungry for a goal. In the 40th minute, an excellent cross from Nosh found Asfin, who brilliantly placed the ball into the back of the net, opening the scoring for Emblem. Just 5 minutes later, Asfin completed his hat-trick, beating the Nerul defence and goalkeeper to score his third goal of the match. Despite their efforts, Nerul Sports Club was unable to penetrate Emblem's solid defence, and the regular time ended with a score of 3-0 in favour of Emblem Sports Club. आयच्या कोबरापुत्रात इतलेंच. हेराल्ड TV कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.